आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज ब्राझीलच्या रियो दे जानेरो शारांत जावपा आशिल्ल्या G20 शिखर परिशदेंत वांटो घेतले। G20 शिखर सभेच्या फाटभुंयेर मोदी संवसारीक फुडाऱ्यां बरोबर बसका घेवपाची अपेक्षा आसा। झारखंडांत विधानसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावंड्या खातीरचो प्रचार आनी महाराष्ट्रांत एकाच पावंड्यान जावपा आशिल्ल्या वेंचणुके खातीरचो प्रचार आज सोंपता। बुधवारा मतदान जातलें। दिल्ली सरकारांतले येरादारी मंत्री आम आदमी पक्षाचे फुडारी कैलाश गेहलोत हांणी पक्षाचो राजिनामो दिलो। भारतीय कसलापी क्रिकेट पंगडाचो कर्णधार रोहित शर्मा 22 नोव्हेंबर सावन ऑस्ट्रेलियांतल्या पर्थ शारांत सुरू जावपी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफीच्या पयल्या खेळांत खेळचो ना। आतां पुराय खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज ब्राझीलच्या रियो दे जानेरो शारांत जावपा आशिल्ल्या G20 शिखर परिशदेंत वांटो घेतले। G20 शिखर सभेच्या फाटभुंयेर मोदी संवसारीक फुडाऱ्यां बरोबर बसका घेवपाची अपेक्षा आसा। रियो दे जानेरो शारांत जावपी 2 दिसांच्या G20 शिखर सभेत वांटो घेवपी फुडाऱ्यां मदीं मोदी हांचे बरोबर अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन आनी चीनाचे राष्ट्राध्यक्ष शी जिनपिंग हांचो आस्पाव आसा। 3 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या दुसऱ्या पावंड्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सकाळीं ब्राझीलांत पावल्यात। भारत, ब्राझील आनी दक्षिण आफ्रिका हे तिगूय G20चो भाग आसा आनी G20 शिखर सभेत जावपी भासाभासांत सक्रीयपणान योगदान दितात। हे शिखर सभेत प्रधानमंत्री मोदी वेगवेगळ्या जागतीक मुद्द्यांचेर भारताची भूमिका मांडटले आनी फाटल्या वर्सा नवी दिल्लींत जाल्ल्या G20 शिखर सभेत जारी केल्ल्या घोशणापत्राचे परिणाम तशेंच हालींच्या वर्सांनी भारतान आयोजीत केल्ल्या व्हॉयस ऑफ द ग्लोबल साउथ शिखर परिशदेच्या परिणामांचेर चर्चा करतले। अंदूच्या G20 शिखर सभेचो विशय आसा एक न्यायसंगत विश्व आनी एक शाश्वत ग्रहाचो निर्माण। ब्राझील हे परिशदेंत सामाजीक समावेश, गरिबी, शाश्वत उदरगत आनी जागतीक शासन संस्थांनी सुदारणा ह्या प्रश्नांक प्राधान्य दिवपाची शक्यताय आसा। फाटल्या वर्सा भारतान थारायिल्लीं प्राधान्यां फुडें व्हरतली म्हणून ही परिशद म्हत्वाची आसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी नायजेरियाचे राष्ट्राध्यक्ष बोला अहमद तिनुबू हांचे मदीं काल अंबुजांत उलोवणी जाली। दोनूय फुडाऱ्यांनी दोनूय देशां मदल्या धोरणात्मक भागीदारीचो नियाळ घेतलो आनी द्विपक्षीय संबंद सुदारपा विशीं चर्चा केली। दोनूय देशां मदीं शिष्टमंडळ पावंड्यार उलोवणी जाली। प्रधानमंत्री मोदी हांणी ही चर्चा फलदायी जाल्ल्याचें म्हळां। शिष्टमंडळ स्तरीय चर्चे वेळार प्रधानमंत्री मोदी हांणी नायजेरिया सोबतच्या धोरणात्मक भागीदारीक भारत उच्च प्राधान्य दिता हाचेर भर दिलो। तशेंच ब्रिक्सांत भागीदार देश जाल्ल्या खातीर नायजेरियाक तांणी परबी दिली। ह्या वेळार प्रधानमंत्री मोदी हांकां नायजेरियान ग्रँड कमांडर ऑफ द ऑर्डर ऑफ द नायजर हो पुरस्कार भेटोवन सन्मानीत केले। ह्या कार्यक्रमांत उलयतना मोदी हांणी म्हळें की तांणी अत्यंत नम्रतेन हो सन्मान स्विकारलो आनी तो भारतांतल्या लोकांक समर्पीत केलो। ह्या चर्चे उपरांत दोनूय देशां दरम्यान सांस्कृतीक आदान प्रदान कार्यक्रम, सीमा शुल्क सहकार्य आनी सर्वेक्षण सहकार्य ह्या 3 सामंजस्य करारांचेर सयो केल्यो। ह्या उपरांत नायजेरियाच्या राष्ट्रपतींनी प्रधानमंत्री मोदी हांच्या सन्मानार्थ राज्य मेजवानीचें आयोजन केल्लें। दिल्ली NCRांतली हवेची गुणवत्ता गंभीर श्रेणींत आसा। ह्या फाटभुंयेर दिल्लींत आज सकाळीं 8 वरां सावन ग्रेड 4 लागू केल्या। ग्रेड 4 खाला दिल्लींत हेर राज्यांतल्यान व्हड वाहनांक प्रवेश करपाचेर बंदी आसतली, पूण गरजेच्यो वस्तू व्हरपी आनी गरजेच्यो सेवा दिवपी ट्रकांक दिल्लींत प्रवेश मेळटलो। सगळ्या CNG, इलेक्ट्रीक आनी BS6 डिझेल ट्रकांक दिल्लींत प्रवेश मेळटलो। कमिशन फॉर एअर क्वॉलिटी मॅनेजमेंट CAQMच्या बसकेंत हो निर्णय घेतलो। दिल्ली सरकारान फुडल्या आदेशा मेरेन 10वी आनी 12वी सोडल्या इश्कोलांनी ऑनलायन शिक्षण दिवपाचो निर्णय घेतला। दिल्लीचे मुखेलमंत्री आतिशी हांणी सोशल मिडियाचेर पोस्ट करून ही म्हायती दिली। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। महाराष्ट्र आनी झारखंड विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक फक्त एक दीस उरला। सगळ्या राजकीय पक्षांचे वरिश्ठ फुडारी नेटान प्रचार करतात। बुधवारा दोनूय राज्यांनी मतदान जातलें। झारखंडांत दुसऱ्या पावंड्यान 38 जाग्यांचेर वेंचणूक जावपाची आसा। झारखंड विधानसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावंड्या खातीर प्रचार आज सांजवेळा सोंपता। मतदारांक आकर्षित करपा खातीर सगळ्या राजकीय पक्षांचे फुडारी पुराय यत्न करतात। भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांणी काल गोमिया सिंद्री आनी नाला हांगा जाल्ल्या वेंचणुकेच्या रॅलींनी मुखेलमंत्री हेमंत सोरेन हांचेर भ्रश्टाचार आनी गैरकारबाराचो आरोप केलो।
हेमंत सोरेन हांणी झारखंडान बांगलादेशी घुसखोरांक आशिरो दिल्ल्याचो आरोप नड्डा हांणी ह्या वेळार केलो. काँग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल, ऑल झारखंड स्टुडंट्स युनियन आनी दाव्या पक्षांच्या फुडाऱ्यांनी झारखंडांतल्या जायत्या वाठारांनी रॅली आनी रोड शो केल्यात. झारखंडान 20 नोव्हेंबराक दुसऱ्या आनी निमाण्या पावण्यान मतदान जातलें आनी 23 नोव्हेंबराक मतमेजणी जातली. महाराष्ट्रांत काल वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचे उमेदवार आनी फुडाऱ्यांनी मतदारांक आकर्शीत करपा खातीर जाहीर सभा, रोड शो आनी रॅली काडल्यो. 20 नोव्हेंबराक जावपी महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार आज सांजवेळा 5 सोंपतलो. उत्तराखंडांतल्या चामोली जिल्ल्यांत आशिल्ल्या श्री बद्रीनाथ धामाची दारां काल रातीं शिंयां खातीर बंद केलीं. बद्रीनाथ धामाची दारां बंद करपाच्या निमतान बद्रीनाथ देवळाक रोजांच्या फुलांनी सजयल्लें. धामाच्या सिंगद्वार संकुलांतल्या गढवाल स्काउट बँडाच्या भक्ती सुरांनी पुराय बद्रीनाथ धाम भक्तिमय जालो. ओम नमः शिवाय, जय बाबा केदार आनी भारतीय सैन्य बँडाच्या भक्तिमय सुरां मदीं वैदीक विधी आनी धार्मीक परंपरांनी दारां बंद केलीं. हाच्या सयत वर्सुकी चारधाम यात्रेची काल अधिकृतरित्या सांगता जाली. अंदू 14,25,000 परस चड भक्तांनी बद्रीनाथ धामाक भेट दिल्या. दिल्ली सरकारांतले येरादारी मंत्री आनी आम आदमी पक्षाचे फुडारी कैलाश गेहलोत हांणी पक्षाचो राजिनामो दिला. आपचे निमंत्रक अरविंद केजरीवाल हांकां बरयल्ल्या पत्रांत गेहलोत हांणी सांगलें, पक्ष आज गंभीर आव्हानाक तोंड दिता. राजकीय म्हत्वाकांक्षा पक्षान लोकांक दिल्ल्या वचनबद्धतेच्या फुडें पावल्यात. जायतीं आश्वासनां पुराय जावना असो आरोप तांणी केलो. मजगतीं प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना भाजपचे प्रदेशाध्यक्ष विरेंद्र सचदेव हांणी आप फुडाऱ्याचो राजिनामो एक धाडसी पावल अशें म्हळें. भारताचो कसलापी क्रिकेट पंगडाचो कर्णधार रोहित शर्मा 22 नोव्हेंबर सावन ऑस्ट्रेलियांतल्या पर्तांत सुरू जावपी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफीच्या पयल्या खेळांत खेळचो ना. ताच्या सुवातेर उपकर्णधार जसप्रीत बुमराह पंगडाचो कर्णधार आसतलो. बुमराह हे आदीं 2019-22 इंग्लंडांत जाल्ल्या कसलापी खेळांत भारतीय पंगडाचें फुडारपण केल्लें. तशेंच सलामीचो खेळगडो शुभमन गिल लेगीत ऑस्ट्रेलियांत पयल्या खेळांत खेळचो ना. पयल्या खेळांत शुभमन गिल आनी रोहित शर्माच्या सुवातेर KL राहुल आनी अभिमन्यू ईश्वरन हांकां संद मेळूंक शकता. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी काल नवी दिल्लींत वरिश्ठ अधिकाऱ्यां बरोबर मणिपूरचे सुरक्षा परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आज शाह ह्या मुद्द्याचेर सविस्तर बसका घेतले. मणिपुरांत सुवेवस्था आनी शांतताय प्रस्थापीत करपा खातीर सुरक्षा दळांक गरजेची पावलां उबारपाचे निर्देश दिल्यात अशें घर मंत्रालयान सांगिल्लें. फाटल्या कांय दिसां सावन राज्यांतली परिस्थिती नाजूक आसा. दोनूय समुदाया मजगतीच्या उपद्रवी हिंसाचाराक लागून कांय जाणांक मरण आयलें आनी भौशीक सुवेवस्था बाधीत जाल्या अशें घर मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां. हिंसक कारवायो करपी व्यक्तींचेर खर कारवाय करतले अशें निवेदनांत म्हळां. म्हत्वाची प्रकरणां राष्ट्रीय तपास एजन्सी म्हळ्यार NIA कडेन दिल्यात. मजगतीं मणिपुरांतल्या राज्य कर खात्यान काल दनपरां जारी केल्ल्या आदेशा प्रमाण सोशल मिडियाचेर अफवा पसरवप आनी राष्ट्रविरोधी कार्यावळींचो प्रसार आडावपा खातीर जिरीबाम आनी फेरजावल जिल्ल्यांतली इंटरनेट आनी डेटा सेवा 2 दिसां खातीर स्थगीत केल्या. संबंदीत घडामोडींत नॅशनल पीपल्स पार्टी NPPन N बिरेन सिंग हांच्या फुडारपणा खालच्या मणिपूर सरकाराक दिल्लो तेंको फाटीं घेतलो. राज्य विधानसभेन NPPचे 7 आमदार आसात आनी मणिपुरांतल्या भाजप फुडारपणा खालच्या सरकाराक तेंको दिता. भाजपचे 32 आमदार आसात. NPPचे प्रमुख कॉन्ड्रेड के सांगमा हांणी एका पत्रांत म्हळां की तांच्या पक्षाक मणिपुरांतल्या सध्याच्या कायदो आनी सुवेवस्थेची चिंता आशिल्ल्यान हो निर्णय घेतला. निमाणे परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज ब्राझीलच्या रियो द जानेरो शारांत जावपा आशिल्ल्या G20 शिखर परिशदेन वांटो घेतले. G20 शिखर सभेच्या फाटभुंयेर मोदी संवसारीक फुडाऱ्यां बरोबर बसका घेवपाची अपेक्षा आसा. झारखंडांत विधानसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावण्या खातीरचो प्रचार आनी महाराष्ट्रांत एकाच पावण्यान जावपा आशिल्ल्या वेंचणुके खातीरचो प्रचार आज सोंपता. बुधवारा दोनूय राज्यांनी मतदान जातलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.